ना, हांव पयलीं म्हणल्यार I am thankful to Girish Chodankar बाब. म्हाका ताणें स्पोक्स पर्सन विश्वास दवरून स्पोक्स पर्सन केलो तेन्ना ते अध्यक्ष जाले तेन्ना. आनी तेन्नाच्यान आमी खुबशे इश्यूज वयर घेतले तेन्ना मनोहर पर्रीकर बाब सेम आशिल्ले तेन्ना पसून. पूण ताजे नंतर म्हजी बिझनेस एक्टिविटी गोंयचे भायर खूब वाडिल्ल्या कारणान म्हजे प्रेस आनी प्रेस रिलेटेड एक्टिविटी कमी जाल्ली गोंय प्रदेशा खातीर, काँग्रेसी खातीर. सो एक दिसलें म्हाका की हांव ते जस्टीस दिवपाक शकना त्या पोस्टाक, आनी सद्या गोंयांनी नाशिल्ल्या कारणान हांवें रेजिग्नेशन दिलां. खंयचो पार्टीक कितें तेंको दिवपाचें, कितें प्लॅन कितें? ना ना ना, तशें कांय ना, तशें कांय ना, सद्या तरी तशें कांय ना. तशें कांय ना. आतां तुमचे बिझनेस खातीर तुमी रिझायन दिलां? हय, स्पोक्स पर्सन म्हणून रिझायन दिलां. हांव उलयलां अध्यक्षा कडेन, अध्यक्षा कडेन उलोवन हांवें रेजिग्नेशन दिलां. रेजिग्नेशन दिलां तुमी? कितें कितें दिवना? ना ना, दिलें दिलें ऑलरेडी दिलें. म्हणल्यार पर्सनली म्हणल्यार दिवपाक काय मेळना न्ही, हांवें मेलीचेर धाडलां, गोवा पीसीसी मेल, तशेंच आमचे अध्यक्ष गिरीश बाबाचे मेलीचेर धाडलां, प्लस वॉट्सएप धाडलां. Okay okay.